आमच्या वंट्यासो तो दिला देवाक जाम अर्गा आयच्या दोन परांच्या आदेशसो मोगासो आणि मोगासो नमस्कार म्हजे तर्फेन हांव तुमकां सगळ्यांकी पटयता. मोगाचिनो एक घर आमच्या जिणेचो गरजेचो आणि मुरजेचो वांटो जावन आसा. एक कुटुंब एका घरांत संगता जियेता, संगता थंय मागतात, संगता बसून थंय जेवतात, संगता बसून सुख दूख आशार पशार करतात. आमचे घर आमकां ते मोगाचे संवसाराच्या खंयच्या कोणशाक आमी गेल्या तर जाल्यार वर्साक एक फावटी मनी आमच्या घरा आमी येता कित्याक आमच्या घरांत आमी ल्हान व्हड जाल्ले आसा. आमची आवय आनी बापूय आमची मोगाची भाऊ भयणी त्या घरांत असतात. वर्सा एक फावटी मनी तांच्या संगता बसून सुख दूख आशार पशार करता, संगता आमी मेळटा. आज सांगस मोगाचेनो एका कुटुंबाचे स्वप्न ते जारी जालां. देवान मागलें तांकां धराळ मापांक दिलां. देवा कडेन विनंती केल्ली जें कितें ते विनंती देवान आयकल्या. झेरिको म्हणल्यार त्या सोबीत सुंदर नावाकाल हांगासर आज हें घर उबें जालां. ह्या घराच्या उक्तावन तशेंच आशिर्वचन कार्याक जमलेल्या तुमकां समेस्तांक परतून एक फावटी मनाचो मोगाचो नमस्कार. ह्या वेळा मोगाचेनो हांगासर हांव विनंती करता. मनेस्त डॉनियम मनेस्तीन लिनेट बाय तशेंच डेल्विन आनी डेल्विटा दयक तितकेशे तुमी मुखार येवचे. तितके ह्या कुशीन या म्हज्या कुशीन या मोबायल. मोगाचेनो सोबीत आनी सुंदर कुटुंब हें हांगासर पुणेन येत आसतना म्हजे कडेन डॉनियमा विशयी सांगलें. तो देखील पळोवंक सांगूजे बरें खंय सादो खंय बळो खंय फालतो खंय मस्तो उलयना खंय पूण ताचें सगळी काम आमची लिनेट बाई करता. कित्याक म्हळ्यार तिका मस्तो वर्सां तावन हांव वळखता. मस्त आनी मस्तो तिका उलय जाय. दोगांय एकतलेक जाल्यार कितेंय जायना. हांगासर ही येदी व्हडली अभिवृद्धी हे सोबीत सुंदर घर हे अपुरबायचे घराणें रुतांत जालात जाल्यार डॉनियमासो आनी लिनेट बायसो दोगांचे संगत पावन हांगासर संगत मेळोवन तें जालां. तर मोगाचेनो हांगासर आमच्या मुखार सोपच्या ह्या सगळ्यां जाणांक सोबीत दोगां भुरगीं ह्या कुटुंबांतली हांगासर आसात. हांकां तुमच्या समेस्तांच्या नांवान हांव कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा, अभिनंदन पटयता. येदोळसो हें कुटुंब कितल्या मोगाचें म्हणलें हांव समजूंक सोदता. हांवें सांगच्या पयलींच तुमचो ताळयांचो शिवरो ह्या कुटुंबांत मेळोंक लागला. परतून एक फावटी म्हज्या तर्फेन विनंती करता. घट्टन व्हडल्या वर्सां मोगाचेनो ताळयांचो शिवरो तुमी आमकां दिवचो आनी बरें मागचें. परतून एक फावटी ह्या कुटुंबाक मोगाचें अभिनंदन हांव पटयता. मोगाचेनो आयच्या ह्या सोबीत सुंदर घर ओंकलच्या ह्या आशिर्वचनाच्या कार्यांत आमच्या संगता हांगासर ह्या पिर्गजीचे विगार आसा. मानदीक बाप पीटर डिसोजा बापानो मनाचो मोगाचो बऱ्यांतलो बरो येवकार. तांकां एक दोन थाळयो आमी दिवच्यो. तांच्या विसवाक आमी बरें मागचें. तशेंच आमचे सगळीं ह्या कुटुंबाक लागशिल्लो मोगाचो कसोच याजक म्हणयेत मानदीक बाप विन्सेंट डिसोजा बाप विन्से तुमकांय मानान आनी मोगान ह्या कार्याक हांव येवकार म्हणटा. तशेंच हांगासर स्थळी कॉन्व्हेंटची वडील आसा मानदीक बहीण आयडा डिसोजा तुमकांय. तशेंच आनी एकली दमीण आसा सिस्टर मारियेट तुमकांय मोगाचो येवकार. तशेंच ह्या वाड्याक संबंद धरली गुरकार आसा मानेस्तेन लवी इवा डिसोजा ते सदी दिसना म्हाका ती उबें रावपडें. तुकाय हांगासर मोगाचो येवकार मागता आसतना मोगाचेनो आयच्या ह्या कार्यांत एक विशेशता आसा. ह्या कुटुंबांतली मलगडी मानेस्तीन आसा. मानेस्तीन पेल्सिपाय 87 वर्सां प्रायतिका तिची धराळ ती बेसांवां घेवन ह्या कुटुंबाक बरें मागचें तें बेसांव दिवचें तें ह्या सगळ्या संतोशान संगात दिवचें तें वांटेली जमचें तें हांगासर ती आसा. माय तुकाय हांगासर जमलेल्या सगळ्यांच्या नांवान हांव स्वागत म्हणटा. मोगाचेनो अपुरबायच्यो एक दोन ताळयो माय खातीर म्हाका पळयता. हांगासर मायच्या दोळ्यांत एक दोन दुकाय दिवतात. माय तुका सगळें बरें मागता. 100 वर्सांचे हांव तुज्या वांट्याचे जावं दे म्हळ्यार बघना सगळें माय मोगाचेनो एक दोन ताळयो दिवया. तिकाय आमी बरें मागया. तर मग त्या उदकाच्या चंबाक हात लायतात. विगाराक सेनापात्रापाक दंबयनी वाड्याच्या गुरुकांनी तुमकां समेस्तांक मोगान हो येवकार ते पटयतात. बँडाच्या आवाजान ताळयांच्या आवाजान हो मान स्वीकार करतात. हांगासर विनंती.
वेळचे संगता मिळून मुक्तावन कार्य टीम कसरचे सवय तुमच्या सगळ्यांच्या काळजीच्या वचन बँडाच्या नादान ते सुरू होतात. या घराची आशीर्वाद कार्य संपल्यानंतर या घराच्या मोकळ्या अंगणात मुगचन वेलंकनी मायेचो ब्रडतो प्रचाराचे कार्य आसतले थंयसर वेलंकनी मायाची इमास सदांकाळ या कुटुंबातले आसून म्हणून मागया. तशेंच तिचे ताव मेळिल्ल्या सर्व उपकारांक हे कुटुंब तिका अर्गां दित आसतना आमी सगळीं त्यांच्या संगता घडोवन वेलंकनी मायाचे प्रसाव आमी स्वीकार करतो. घडी मुझ्या जीविताची सौम्या तुका हांवें वाचता भक्ती गितां गावन संतोषाची सौम्या तुका हांव वर्णिता एक मुझ्या सुख संतोषा सौम्या तुजो सौम्या तुका हांवें वाचता भक्ती गितां गावन संतोषाची सौम्या तुका हांव वर्णिता. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं. देवाचे उतार आयकुया. ऐकता आणि पळता तो आपले घर कडपार बांधलेल्या एक बुतगोल शाबरी पाऊस वतलो आव चढले चढ वारे वाढले आणि त्या घरात मारले तरी ते कोस्तर पडवना
आमी ह्या संवसाराची येतना कोणी आमकां पाठिंबो दिवंक नासता. कोण आमकां पाठिंबो दिता त्या प्रमाणे आमचें जिवीत आमी रेस्त या दुबळ्या त्या प्रमाणे जाता. जर तर त्याच्या दादल्या स्त्रियेक बरें काम आसत जाल्यार तांचें घर बऱ्यान चलता, नाजाल्यार दुसऱ्याचेर हुमून घेवचें पडटा. जेजू म्हणटा आमच्या जिवितांत कितेंय आमी करता जाल्यार देवाचो पाठिंबो आमकां आसूंक जाय. घर बांदतना कशें बुन्याद फातर घट्ट जाय जगी त्या प्रमाणे तें घर बरें शाबेतायेन उरताली आमच्या जिवितांतली देवाचेर या देव आमच्या बुन्यादीचो फातर जातना आमची बुन्याद जातना आमच्या जिवितांत कांयच उणें ना म्हणलें संदेश आमकां मेळटा. श्रीमान डोनाल्ड आनी लिनेट आनी ताच्या भुरग्यांक हो संदेश आसा. तुमच्या जिवितांत कश्टाचें जिवीत तुमी जियेयात. केदाळे कश्ट काडल्या मनशांक दुसऱ्याचे कश्ट समजता. तुमच्या कुटुंबांत ते जावं घर बांदली जाल्यार कितले कश्ट आयल्यात म्हणून आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. ह्या संदर्भात आमी तुमकां बरें मागता. तशेंच तुमच्या जिवितांत एक उडास दवरात. तुमी कश्ट काडच्या ताच्या फाटल्यान जेजूचो संदेश तुमच्या मतींत उरोवंक जाय. देवाचेर पतीन दवरल्यार तुमच्या जिवितांत कांयच उणें ना. पयशे रेस कांय आज येतात फाल्यां वेतात, पूण तो देव जेजू आमच्या जिवितांत सदांच बेसांव घालतलो. जर तर हे बेसांव आसा जाल्यार तुमकां कांयच उणें ना. तुमच्या भुरग्यांच्या कुटुंबांत भुरग्यांच्या जिवितांतय सकल बेसांव भरतलो. तशेंच सेरिये देगले हांगासर व्हडलें कुटुंब तुमचे सकल भाव आनी हांगासर आसल्या सगळ्यांक हो संदेश आमी तो जेजू दिवंक शकता. तुमच्या जिवितांत जेजूक तुमचे बुन्याद जावन स्विकार करा. तुमकां कांयच उणें आसतना देव बेसावन भरतलो. ह्या संदर्भात आमी मान घ्या ह्या कुटुंबा पासून आनी सांगा आसल्या सकल आमी तुमचे पासून मागता. आतां भावार्थाची प्रार्थना आमी करया. बाप आनी आमी ताचे भुरगे पवित्र स्नाना वरवीं बापा म्हूण उलो करून भाग मेळिल्ले आमी ताचे लागीं आमची प्रार्थना उबारया. पयसलेच्या मुखेल्यांनी कुटुंबाचेर मोहन तुजे लागीं मागता. बाबा आमची प्रार्थना आयक. मोगाळ बाबा आज नवें घर प्रवेश करच्या ह्या कुटुंबाचेर तुज्या आशिर्वादान घाल आनी तांकां आनवरांनी पिडेशिडेची निवार म्हणून तुजे लागीं मागता. मोगाळ बाबा हें घर बांदूंक विविध रितींनी आदार दिल्या सर्वांचेर तुजे बेसांव घाल आनी तांच्या वावरान तांकां जय दी म्हणून मागता. मोगाळा बापा ह्या कुटुंबांतल्यान देवाधीन जाल्ल्या सर सान्यांक सासणाक विशो दी म्हूण मागता. मोगाळा बापा आमी सर्वांनी ह्या कुटुंबाच्या हिता पासून वावरूंक आमकां बरें मन दी म्हूण मागता. क्रिस्तान आमकां शिकयले मागणे आतां आमी भक्तीन करुया. आमच्या बापा चलिता तुझे नाव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी इच्छा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटल्यांक मुसिना जशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आशिर्वादाचें प्रार्थना. मोगाळा बापा आमच्या रसनारा तूं आमकां आमच्या गरजांनी पावताय. ह्या नव्या घराचेर ह्या घरांत वस्ती करच्या सर सान्यांचेर डोनाल्ड लिनेट डेल्विन आनी डेल्विटा हांचेर आनी ताचे सैऱ्यांचेर सोमेश तांचे बेसांव घाल. तुजो आशिर्वाद घाल. तुजे कृपेचे देण्यान तांकां पवित्र कर आनी तुज्या आज्ञा पळोवन एक दीस तुवें तयार केल्ल्या निवासां सुख भोगूंक क्रिस्त आमच्या सुमे वरवीं तांकां फावो कर. आमेन. Ani ma prasar do boza
आणि ते म्हणाले, सर्वेश्वरा जय जय, सर्वेश्वरा. प्रतिष्ठापन जातली ह्या वेळा आम्ही हांगासर सगळ्यांकडून वयचे संस्कृत सर्वेश्वरा देवा वेलांतनी सगळीची मास ही हांगासर आमी धैर्य करतना मोरी माय आमच्या जिवितांत कितली वखरी म्हणजे संदेश आमकां मेळटा. मोरी माय आमच्या जिवितांत सदांच आमकां राखून व्हरता. तिच्या पुताच्या फाटलावदारान कधी सुचोवंक जायना म्हणजे संदेश आमकां मेळटा. वेलांतनी सायबीन ह्या मोरी माय ह्या कुटुंबाचेर सदांच आपलो आशिर्वाद घालून दी. हांगासर आयिल्ल्या सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालून दी. ह्या कुटुंबाच्या सर्व सैर्याचेर आशिर्वाद घालून दी म्हणून आमी मागता. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वभेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून. सौम्या वासुया तो बरो, सौम्या दिन वासुया तो बरो, सौम्या दिन वासुया तो बरो, मोग परिमित सो करो, दिन वास्तोल सौम्या सर्वै काळी, वाकंतोलो महिमा संसाकाळी, रस्ता तो सर्गानी या संसारी, रायामा सर्वांसो सदा काळी, सौम्या दिन वासुया तो बरो, सौम्या दिन वासुया तो बरो, सौम्या दिन वासुया तो बरो, मोगा परिमित सो गरो, मोगा पुता सोवे आमकां बरी आशीर्वाद दी आमकां. बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आम्ही सविस्तार देव बरें करूं. वापरप्याचे सगळ्याचे सुबेक्त संगत पावन हे कुटुंब मानून घेता वळखून घेता. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा विगार.
येयला ताळया भेटूया तर तुमच्याकडे एक लहानशा सवाल तुम्ही उत्खनन झाल्या उपरांत तो तुमचा क्लास घरच्या यजमानी पहिले कोणा दिवसो पहिले हा त्याच्याबद्दल बिगारा म्हणजे बिगारा तो पहिलो तुझा क्लास त्यांचा बाबा क्लास सगळ्यांना क्लास तसेच सगळ्या पदार्था मोबाईलच्या तैसरे दुधाच्या ग्लास म्हणून स्वसात आणि थोड्या लक्षल्या मोगाच्या फूट बाजारात हांगासर ते दुधाचे ग्लास वांटून घेतो आणि थोड्याकडे विनंती असा कुठल्या कुठं म्हणले आम्ही ऐकले ते रपाच्या कोणात तुम्ही ऐकले जातो ते बरोबर असताना क्लॅप ऐकले काळी आवाज ऐकलो बोब ऐकलो आणि थोड्याने विनंती असा घरयेतल्या दुधाच्या ग्लास पहिले थंडला मुडो तसेच घरात जे किती वस्तू जाय त्यो सर्व वस्तू घेऊन कुटुंबाच्यानी मोगाच्यानी सडीत वेळ पाड करनसतना दैकन हंगसर मुखार येऊचे आणि मुकल्या गरबरच्या कार्याक हंगसर BSc ನರ್ಸಿಂಗ್ ತು ಕೊರ್ನ ಸೈಮಳೆ ಮೈಕಲ ಬರೋ ಫುಡಾರ್ ತುಬ ಆಶೇತ ಮನೆ ಕಟ್ಟಿ ನೋಡು ಮದುವೆ ಮಾಡಿ ನೋಡು ಮುಳ್ಳ ಐಕಲ ಮದುವೆ ಜಾವಕನಿಗೆ ವರ್ಷ ಅನ್ಸತ್ ನಿಂಗೆ ನಡಬೈ ರೆಡಿ ಅಸ ಬೋನಲ್ಲಿ ನಡಬೈ ಬರೆ ಬರೋ ಜಲ್ಮ ದಿಸ್ ತುಕ ಮಾಡ್ತಾ ಹ್ಯಾಪಿ ಬರ್ತ್ಡೇ ತುಕ ಮಾಡ್ತಾ ಬರೆ ಪದೋರ್ನು ಕೈಸ पदवींसी पदवीसाठी केक सबर मानतो हंगा सरता त्यांचे सगळ्यांनी संगत मिळून एक पडतो संगत घेऊन गेले ना पाहून सगळं संगत सगळं बरोबर समजता कार्याच्या
गुजरातच्या कलोल म्हणल्याकडे अशा फोव्यांतात सुपिरियर जावन ते वाव दिवन आसा सिस्टर तुमकां मोगाचो मनाचो येवकार एक दोन थाळयो आमी तिका दिवया तिचे संगता मानेस्त आल्बिन्स क्रिया पुळो मानेसी हांगासर पावला ताकाय मनाचो आनी मोगाचो बरो येवकार ह्या कार्यातय आमी मागता बरी एका कार्यातर बरी एक दोन शब्द उलोवच्याक तांकां बेसांव दिवच्याक त्या कुटुंबादारांनी ह्या सुपिर्गेच्या एका नवरदेक लोकमकाळ मन व्यक्तीक आजच्या या कार्याचे भलायके व्यस्तीन जावन वेसला सट्टतेच्या विशय सांगून जो म्हणून तांणी येदोळसो म्हाका सांगला जे कितें तांणी म्हजे कडेन हांगासर तेची वळख दिल्या तितली मात्र हांव हांगासर करूंक शकता मोगचेनो ती पटल्या सुमार वर्सां तावन एक शिक्षकी जावन आसनू सबार हजारो आनी हजार भुरग्यांक बरो फुडार दाखोवचे थंय बरी जिणी रुपीत करचे थंय यशस्वी जावन तिच्या मिसावांत ती यशस्वी जाल्या खंय कळमीतलो वावरू तिच्या मोगाच्या आनी मोगाच्या भुरग्यांक तिने इस्कॉलांत दिल्ली कीर्त तिका फावो जाता आतां तिची निवृत्त जिणी तरी की कितें तरी आपणात बरेंपण जायचें फिरगजेक समाजेक म्हणल्या वर्त्या इराद्यान या फिरगजेंची वाड्याच्या गुरुखान जावन गोवळी परिशदेची कार्यदर्शी जावन अपुस्तलीक वावरान फिरगजेच्या मोठो संगाती देवन आसा ह्या सेवेंत ते लोक ऑर्डर डिसोज आमच्या समेस्तांच्या नांवान हांगासर येता उसारले आपले तेसाव त्याच्या कष्टावंतीच्या मागण्याक फळ जावन देवान दिले तांकां बेसाव तेसाव आनी बेसाव ह्या द्वारी घडले हांगा एक नवे साव जमलेली सगळी चिंतोन आसात हे कसले ओरेसाव तरी आशिर्वादान कुटुंबांनी उबे जाला तांचे मोगाचे हे रावळे कुटुंबांनी घराणे बांदूंक आपणे दिता तांचे हे घर जेरिको जमलेल्या सर्वांक या धनपराचे उल्हास पटयत असताना आपल्या मोगाचे स्वप्नाचे रवळे कष्टवंतीचो व्हड जावन उबे करून आज उक्तावण करून आशिर्वाचन करून या नव्या घराक घराणे बांदूंक आयते जाल्ल्या डॉनाल्ड लिनेट आनी तांच्या भुरग्यांक हांगा जमलेल्या सर्वांच्या नांवी आयच्या या वत्या दिसाचे अभिनंदन उल्हास पटयत असताना हांगा जमलेल्या ताच्या कुटुंबादारांची या वत्या दिसाचे उल्हास आणि अभिनंदन म्हणटा समाजेंत मनीस जियेत असताना ताच्या सबार मुळाव्या गरजा पैकी एक जावन आसा घर समाजेन मनीस जियेत असताना आशेता आपणाक म्हजे आमचे म्हणले एक घर आसूंक जाय आणि तो आपणाचे घर या मुझे म्हणले घर ताच्या मोगाच्या दाखोवन म्हणटा ते मुझे घर ते मुझे घर या आमचे घर म्हणटा आसतना ताच्या तोंडार फांगसो तो संतोष या दादोसकाय आमी सर्व जाणव आणि आमच्या तोंडार आमी ते फांकला आणि आज डॉनाल्ड आणि लिनेट तांच्या भुरग्यांद्वारी कुटुंबादारा संगी उक्तावण जाल्ले घर हे मुझे घर हे आमचे घर म्हूण मनांतच चिंतून हांसून दादोसकाय भोगता आसतना हांव परत तुमच्या सर्वांच्या नांवी डॉनाल्ड आनी लिनेट आनी तुमच्या भुरग्यांक बरें मागता आनी ह्या घरांत तुमी आज घर उक्तावण करतना कितें मागलां मनांत तें ह्या घरांत तुमकां मेळोवन दी तुमचें जिवन ह्या घरांत नंदन जावं दी म्हूण आशेता पयल्यान पयलें हांव ह्या घरा वस्तीकरच्या व्यक्तींची परिचय करूंक आशेता तुमकां सर्वांक तांची परिचय आसा तरी हांवें सांगचें तर ह्या घरचो येजमानी डॉनाल्ड मुनियेत तो एक कृषीक आनी तो सर कामाय जाणा कशें आडू मुट्टादा सो पिल्ला डॉनाल्ड माडादा केलासा इल्ला म्हूण हांवें सांगल्यार खंडीत जावन हांव सूख जावची ना म्हूण चिंत्ता डॉनाल्ड एक सादो व्यक्ती उणे उलोवपी तरी ताच्या कामांत तो खंडीत जावन श्रमन तो काम करता
आणि आपणाक दिल्ली ती वावट तो देवाच्या आणि आपल्या मोगान तो बऱ्या तरान करता आसतना डोनाल्ड तुका हांव ह्या संदर्भी बरें मागता. ताची पत्नी आसा लिनेट. ते घरचो हारभार सांगातास आपल्या भुरग्यांचें पालन पोशण करच्या संगी आपल्या पतीक डोनाल्डाक ताच्या सर कामान सहकार दिता आनीक सगळे काम आपूण जावं आनी आपल्याच्या पती संगी यशस्वीच्या मेटा पावूंक ते कुमोक करता. डोनाल्ड कितलो मावणी गे विरोधपदाक करता तुमकां आनी लिनेट तशेंच जर तर हे जोडे सांगता वता आसतना ते आमकां पयशिल्ल्यानच आयले म्हूण बघता. कित्याक लिनेट असो तो हांसो आनी उलोवण्याचो तो आवाज हे डोनाल्ड आनी लिनेटाचे जोडे आयले म्हणलें एक जागोवन या आमकां एक आवाज दिता म्हूण सांगता. खंडीत जावन लिनेट तुका हांव बरें मागता. ह्या जोड्याक देवान दोगां भुरगीं फाव केल्यात. मलगडो जावन आसा डेल्वी हो BSc नर्सिंगचो शिकून आसा आनी कांयच्या दिसा ताणें ताचो जल्म दिवस आचरण केला आनी आयच्या दिसा ताणें ताच्या कुटुंबादारा सांगी केक कातरून ताची गोडसाण ताणें साकल्या. डेल्वीन तुका हांव बरें मागता. तुजें जीवन नंदन जावं दी. तूं BSc नर्सिंग शिकून तूं तुजो वावर करता आसतना तुज्या वावराच्या तळार येवच्या हर एका गरजेवंता थंय तूं जेजूचे मुखामळ देख आनी तुजें तें काम यशस्वी कर आनी तुज्या कामान तुका यशस्वी मेळोवन दी म्हूण तुका परत तुका जल्म दिसाचे अभिनंदन हांव पाठयता आनी तुका सर हांव बरें मागता. दुसरें जावन आसा डेल्विटाक आग्रार होली सेवियर इंग्लीश माध्यम इस्कॉलांत 9वे क्लासींत ते शिकून आसा. देवान ताका भरपूर धेन्यानी नेटयला. ह्या वरवीं ताच्या इस्कॉलांत सिंगजीन वाड्यात ते सर्वांक मोगाचे जेन्या बरी खेळू म्हणलें सरी म्हणलें ते सगळ्यांक कळीत जालां. डेल्विटा तुका हांव मुखार बरें मागता. तुजें भविश्य नंदन जावं दी म्हूण आशेता. एक कुटुंब एक कस्ती देवबिरांतीचे आनी मोगाचे कुटुंब जावन आसा. परत ह्या कुटुंबाक हांव बरें मागता आनी तुमचें जीवन नंदन जावं दी म्हूण आशेता. ह्या घराक जेरिको म्हणजे एक नांव दिलां. घराचें उक्तावण जालां. 4 दीस आदीं म्हाका लिनेटान आमच्या घराच्या उक्तावण कार्याक ये जाय आनी बरें मागा जाय म्हूण सांगलें. देखून हांवें ताका पयल्यान एक सवाल केले तुमच्या घरचें नांव कितें आनी ताचो अर्थ कितें. ताणें म्हाका नांव सांगून ना अर्थ सांगलो. एक परमाळाचो जागो स्वादेचो जागो म्हूण स्वाद दिवचो जागो. देखून हांवें परत विचारलें कितलो परमळ आनी स्वाद दिवचें नांव तें कसलें म्हणून. देखून ते व्हडले हांसले. देखून हांसो की नांव म्हणून हांवें विचारलें म्हणून म्हाका इन्विटेशन मेळून येतलें. ताच्या उपरांत परत हांवें आसतना ताणें अशें सांगलें की आमचें काम आमी प्रारंभ करतना आमी सकयल एक घर बांदलें. आमचें सगळें काम मागणें रजार पुरा कर आमी वयल्या घरा विशय वाक्य केल्या. म्हज्या भावा भाद्रपान केदाळें विचारचें आसलें लिनेटा तूं तुज्या पती आनी भुरग्यां संगी जेरुसलेमांत आसाय की जेरिकोंत आसाय की म्हणून. काल उलयताय सायबीन म्हण हांवें म्हळें म्हाका परतें आसलें ती जेरुसलेम आमचें मालगडेन घर. देखून त्या वाटेन हांव चलोवन आतां देंवून जेरिको पावल्या देखून आमच्या घराक जेरिको म्हूण नांव दिलां. जेरिको म्हळ्यार एक परमळाची एक स्वाद दिवची स्वाद. खंडीत जावं ह्या जेरिको म्हणल्या घरान तुमी वस्ती करता आसतना या जेरिकोचो परमळ जेरुसलेमाक मात्र सगळ्या भाडके पडकी प्रसारून दी तुमचें जीवन नंदन जावं दी म्हूण आशेता. आज घर उबें जालां. मोलादीक वस्तू जावं पुरो मंगळूरच्यो बेंगळूरच्यो खंय हांव नेना तुमी हाडल्यात आनी आज तुमी ह्या घरांत प्रवेश जावन वस्ती करूंक आसा आनी तुमी घराणें बांदूंक आसा. घराणें बांदूंक पुरासन काडूंक ना. मोलादीक वस्तू हाडूंक ना. पयशे खर्चूंक ना. तर कितें गरजेचें गरजे कितलेंच पयल्यान पयलें मागण्याक ह्या घरांत पयलो जागो दिया. आमी आमची घराची ती आल्तार जावन आसा. आमी सदांच सकाळी सांजेर बेडसो तो पवित्र जागो. थंयसर त्या जाग्यार तुमी कितें मागतात जावं पुरो संतोश जावं पुरो तुमचें दूख ते उसारतात ते खंडीत जावन निवारूंक एक सकत त्या आल्तारीतान तुमकां मेळटली. आज तुमी प्रवेश जातना तुमी
पती पतीन भुरग्यां संगी प्रवेश जातना तुमच्या संगी मोरये मायेक आणि जेजूकी तुमच्या घरांत भितर घेया. काणा शहरांत वाय मुख जाल्लो वेळार मोरये मायेन आपल्या पुता जेजू लागी विनंती करून तो वायन भरती करून दिलो. या घरांत जियेत असताना तुम्ही पती पतीन भुरग्यां संगी जियेत असताना दीस सरत असताना जांग पुरो मोग म्हणलो वायन सोसली काय सडधड असलो वायन उणो जाताना कंडीस जावन ती मोरी माय आपल्या पुता लागी विनंती करतेली आणि ती या घरांत तुमकां संतोषान समाधानान जियोंक आणि तुमचो संतोष सदांच वाडोवंक कितें आशेन तुम्ही त्या रावळेर बांदला कितें आशेन तुम्ही त्या बिडार रुता केला ते तुमच्या सगळ्या जिवितांत तुमकां भोगोवंक अवकाश मेळून दी म्हणून मागता आसतना या घरांत तुम्ही सर्वां एक मापाची हांगा ते म्हणटा आमी कन्नडा तातूंत तेल आनी एक सूत आसा दिवो जावन एक पावटी त्या हाणातेच्या त्या दिव्या मुळेकय हांव असल्यार मात्र उजवाड जाता म्हणून तेन्ना तेल म्हणलें की तो अंदम हांव आसाचे तेल असल्यार मात्र उजवाड मेळटा तेन्ना ते मातयेचे हाणाते म्हणलें की तुम्ही दोगांय असल्यार पावना हांवें तुमकां आदार दिल्यार मात्र हो दिवो उजवाड दिवंक शकता. देखून डॉनाल्ड लिनेट आणि तुमची दोगां भुरगीं तुम्ही सकाळी संगता मेळ्ळ्यार मात्र तुमचे ती असली ती देणी तुमचे ती असलो तो मोग तुमचे ती असली ती वावंट तुमचे ती असली ती सोसविकाय सोडदोड एकामेकाक घाल्यार मात्र तुमचे घराणी रुता जाता रुता जावं दी म्हूण हांगा जमल्या सर्वांच्या नांवी तुमकां बरें मागता. तुमच्या तोंडार आज फंकलो तो हांसो सदांच ह्या घरांत असोच उलोवन दी. घरांक लागल्या घट्ट बसल्या बद्दल बरं हां पुताजी त्या कुशीन तुवें तूं पळोवन तसा तशेंच हांगासर केक तशें बायकांनी तशी उंटी पळयता बरें आतां तो सोबीत करून हांसून दी केक कवया कडेन म्हाका क्लब दिया सगळे क्लब दिया सगळे क्लब दिया बरें पाय पटी पटी बरें त्या कुशीन पुताक दोगांय सांग आसा त्या कुशीन तुवें केक काडून दवरप सोबीत करून गोम आशार पशार करप हांव पयस रावता सगळ्यांक दिसाचे दोगांनी वेगळ्या सोबीत करून रावचे ते गोम आशार सगळ्यांक घट्ट अवकाश आहे तू का अवकाश बरं पळय ओके 3, 2 and 1 विन्सेंट कोर्डेरो आम्ही आता राहिली अडचणी मुखाडे आमची खाणी स्वीकार करते विनंती करतो. मानेस्त विन्सेंट कोर्डेरो डायकन आयल्यार मुखार येवचें. इंजिनियरिंगाचें काम केल्लो सतीश कुलाल बिस्रोड. सन्मान्य सतीश कुलाल बिस्रो तो ಬಂದಲ್ಲಿ ದಯವಿಟ್ಟು ಮುಂದೆ ಬಂದು ಈ ಪ್ರೀತಿಯ ನೆನಪಿನ ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವುದು. इंजिनियर दिल्ले प्लॅन काडून ते सोबीत आमचे बागलो आमचो मोगाळ गौजी जावन आसा बार्जिल डिसोजा आनी मुखार येवन आमच्या मोगाची खाणी स्वीकार करते विनंती करता. मानेस्त बेजिल डिसोजा कॉन्ट्रॅक्टर दोनूच आसा तो सोबी सुंदर कर उबे जावचे थंय पळवीतनातलो वावर मिणात ताणें काडल्या ताका आमी सर्तीचे Pagkorbansi bekta sa pagkudemudi. लिंटल आणि स्लॅबचे काम केलं जाऊन असा आयसक वेगस.
पैसा आमच्या घराचे सगळे काम केले एक मेस्त्री आणि एक हेल्पर म्हणजे सगळे सट्टा काम ताणी दोघांनी केल्लें जावन आसा ते जावन आसात राधाकृष्ण आणि हेल्पर प्रभा आणि दोघांनी मुखार येचे म्हणून विनंती करता हेल्पर जावन आयिल्ले जावन आसात मेस्त प्रशांत बालकृष्ण अण्णाया प्रशांत बालकृष्ण ಹಾಗೂ ಹೊನ್ನಯ್ಯ सकट येऊक कार्य लाईनीच्या काम केलं जाऊन असता मुसो बाबा फ्रँकी डिसोजा आणि मुखार येऊन आणि सगळ्याला घराच्या वायरिंगाचे काम केलं जाऊन असता मुसो सुदेर वल्टी आणि मुखार येऊन आमची काणी स्वीकार करण्याची विनंती करतात पडल्या प्रसाद आणि सुनील आणि सगळ्यांना मुखार येऊन आमची काणी स्वीकार करण्याची विनंती करतात रणदीप आणि शेखरा सुद्धा सदा आणि शेखरा डिझायनिंग केलं जाऊन असा मॅक्सिम डिसोजा आता संघटनेला जाऊन असतात मॅक्सिम यतीश आणि देवदास यतीश देवदास मॅक्सिमस जाऊन असा फिलिप रबेल मेरला बदल इमामुल सलामत इमामुल and सलामत बाप्टिस्ट पिरेरा आणि ताका संगत दिले जातात रोहित आणि मोहन त्या घराचं वायरिंग काम केलं आम्ही राव म्हणून एक घर बांधलंय त्या घराच्या वायरिंग काम केलं जाऊन असा अनिल मुसो देर आणि मुखार काणी स्वीकार करण्याची विनंती करतात ಎಂಕಲ ಪಂಚಾಂಗ ತಲಪುಣದ ಎಂಕ್ಲೆ ನೀರು ಕೊರ್ತಿನ ಆನಂದ ಪೂಜಾರಿ ಉಮೇಶ್ ಪೂಜಾರಿ ಮುಕುಲ ಎದುರು ಬರುತ್ತದೆ ಎಂಕ್ಲ ಕಾಣಿಕೆ ನೋಡಿದ विनंती मागतोय त्या पाकऱ्यां कळताना आमकां मोगाची सेवा दिली जावन आसात वाड्याची जिमी दट्टू टीना सुनीता पिरेरा आमच्या यशोदातांनी स्लापाच्या टाइमार जेवण ठीक आहे देव बरें करून तशेंच आमकां पिकअप आनी वदाक संदिल्ले जावन आसात डेटली मॅनेजर्स
जीवन आणि रिमन आणि मुक्त आमच्या घराचे काम केला आणि दोघांना येऊन आमची गाणी स्वीकार करते म्हणून विनंती करता. स्लॅपाच्या कामात टायमार म्हाका कुमाव केली आणि कालच्या दिसा हांगा येऊन म्हाका कुमाव केली जावन आसा तो म्हज्या मोगाची आखी सबूत आणि सून जावन आसा किशोर आणि सुनीता तांणी मुखार येवन आमची काणी स्वीकार केली. सगळ्यांकी देव बरें करूं म्हणटा आमकां कुमाव केल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं लिनाबाई. आणि पुताच्या आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्परा आमच्या रसणारा आणि पोसणारा आज आमच्या मुखार 12 वर्सांचे एक सोपान जारी जाल्ले आमी पळोवंक शकल्या. ताजे रुजवात जावन हे सोबीत घर हांगासर उबें केलां. तुज्या आदारान सर्वेस्परा ह्या घराक येदोळूच आशीर्वाद आणि कुमोक मेळ्ळ्या. सबार थरांनी सबार बऱ्या मनाच्या मनशान आमकां कुमोक केल्या. लिनेट डोनाल्ड तांच्या भुरग्या सांगता आमी आज समेस्त तुजो उपकार बावडूंक हांगासर सांगता मेळ्ळ्या वाचता. आयच्या दिसा खातीर आमी तुका दिन वाचता. आयच्या ह्या आचरणाच्या प्रमुख भागांत आमी आतां वांटो घेत आसतना ह्या जेवणांत आमी वांटो घेत आसतना ह्या जेवणा वयर हे जेवण तयार केल्ल्या सोमेस्तांचेर तुजी विस्तार आशीर्वादां घाल. हे जेवण सेवन आमी एकामेकाच्या मोगांत संबंधांत वाडोवंक ह्या कुटुंब संघात आमच्या जिविताच्या केर पर्यंत मोगांत रावून तांकां कुमोक आनी आदार दिवंक आमकां पवकार. हे घर उबें करूंक कुमोक केल्ल्या सर्वांचेरी परतन एक पोटी तुजे आशीर्वाद मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. भाग्यवान कुटुंबा बेसांव आमचे घर सोलोच्या कामी देवाचे कुशीकार शिकय तूं आमकां भागी तुजी साल वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल. जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय मागता तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय मागता तुमची ससाय. समेस्तांचे बरें करूं म्हणटा आसतना मोगाचनो ह्या परबाच्या सुबीत सुंदर कुटुंबाक सर्तीचे बरें मागून घट्टनी व्हडल्या आवाजान हबीब पाऊल ना हबीब समेस्तांनी बसचे प्रिन्स केटरर्स ह्या वेळार.
Birthday County, all the best. Yes.
ಆಚಾರ್ಯ ತಾವು ಬಂದಿದ್ರೆ ಸರ್ ದಯವಿಟ್ಟು ಮುಂದೆ ಬಂದು ಈ ಒಂದು ನೆನಪಿನ ಕಿರು ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು कुटुंबस्थರಿಂದ स्वीकारा कैसा काही दयगुरु रावचे सर कैसा तुम्ही ओके स्वागत तुमका या कार्याच्या कारभारीच्या तर्फे आमच्या सदस्यांच्या तर्फे थँक्यू 2 क्लास देऊया थँक्यू 2 क्लास देऊया थँक्यू मोगा सुसंगा देव सदा तो मुझे संगी आसुलोय जेसू सौम्या म्हणल्या गीत आसोवे सरेश्वर देवाक दिनवात पाठयत असताना देवा दिन जाल्ल्या म्हज्या आवय बापायचो आनी म्हज्या मावाचो हांव उगडास काडटां आनी तांकां ससनाचो विशय मागता आमच्या घराचो बुन्यादी फातर आशिर्वाचन कर आनी येदोळ म्हणसर मागण्यांत उडास दवर आमच्या दिसा आमकां बरें मागलेले आमच्या मोगाळ विकार बापाक हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमच्या घराच्या आशिर्वाचनाच्या मागण्यांत सांगात दिल्ल्या म्हज्या धाकटो पाद्र्या पासून आनी कुटुंबाच्या पाद्र्या पासून तशेंच दर भयणीक देव बरें करूं म्हणटा मागण्या निधी सहकार दिल्ल्या वाड्याची कुटकाण जावन आसची म्हजी वणी तशेंच प्रातिनिधीक हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या घराच्या कामा वेळार म्हाका हर एक रितीन सहकार दिला म्हजो भाव डॉना लिना आनी तांची भुरगीं जॉयलँड आनी जेलिटा तांचो उपकार आवडटा देव तांकां बेसाव आनी बरो म्हूण मागता तशेंच म्हजो धाकटो भाव विल्ली आनी मिना आनी तांची भुरगीं जावन आसात मॅलरीक आनी म्युरल कामाच्या निमती वखदाड आसल्यारी हांवें नगो म्हूण लास्ट घडये म्हणसर म्हाका सांगून शुक्रारा दिसा येवन तो भोवला आनी आयच्या दिसा हांगासर हांवें चिंतिनांतल्यान ताणें हांगा केला बेंडा वचपार आयचो दीस संतोशान ताणें करूंक तो कारण जाला ताका आनी ताच्या कुटुंबाक हांव देव बरें करूं म्हणटा मिनाक आनी भुरग्यांक कामा निमती आनी इस्काला निमती हांगासर येवन साथ जाल्ल्या देखून तांकां देवाची भरपूर आशिर्वादां आनी बरी भलायकी देव फावो करून दी म्हूण म्हणटा तशेंच म्हजे देर म्हजे भावे देर नंडो फ्रँकी दटवणी लविवणी जो दटवणी सेलावणी आनी भुरगो ज्येश्ठान फ्रँकी दट्टू लविवणी आनी तांची भुरगीं देर जावन आसत वाळटी आनी प्रिया आनी तांची भुरगीं प्रिया अनिल आनी जुडी आनी तांची भुरगीं हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचे आशिर्वादां मागता सर रितीनी तांणी म्हाका ह्या घराच्या कामा वेळार सहकार दिल्ल्या तशेंच म्हजे नंडो जावन आसा लिडवीन आनी कामील भोवजी आनी तांची भुरगीं फ्लेवी बाई आनी भुरगीं शांती आनी रुडा भोवजीची भुरगीं मीरा आनी हेनरी भोवजी आनी तांची भुरगीं ह्या सो कांय जाणां नंडासो आनी तांच्या कुटुंबादारांचो हांव उपकार बावडटां प्रत्येक जावन हांव उपकार बावडटां शांती आनी रुडा भोवजीचो ह्या घराच्या बुन्यादी फातरांतून आज म्हणसर हर एका रितीन म्हाका शांतीन आनी रुडा भोवजीन सर तरेनी आदार सुद्दां सुनेला तांकां प्रत्येक तरान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचे आशिर्वादां मागता आमकां बरें मागलेल्या ऑर्डरीन टिचरीक हांव देव बरें करूं म्हणटा आयचें कार्य निर्वाण केल्ल्या विन्सी बापूक हांव देव बरें करूं म्हणटा रुचीक जेवण तयार केल्ल्या प्रिन्स केटरस मला फिलीप धाटूक देव बरें करूं म्हणटा सावंड सिस्टम उदक सून दिल्ल्या मेलोडी सॉंग्स वल्लीक देव बरें करूं डेकोरेशन केल्या मास्टर डेकोरेशन टॅगलीक देव बरें करूं तशेंच सिटी आनी बसकेची वेवस्था केल्ल्या दीप इव्हेंट्स माडांतराक देव बरें करूं तशेंच आमच्या आपण्या पाळो दिवन हांगासर आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हळ्यार एकटी म्हाका कोणाच्या घरा वचून आपोवंक जावना हांवें सगळ्यांक वॉट्सॅपार सट्ट वॉट्सॅपार धाडिल्लें खाली हांवें म्हज्या कुळारा आनी म्हज्या नंडाक आतां वचून म्हजो नवरो वचून सांगून आयिल्लो पूण हांवें वॉट्सॅपार धाडिल्लें तुमी स्विकार करून आमच्या ह्या कार्य आमच्या संतोशान तुमी वांटेली जालो म्हाका वत्तू दोडटो संतोश जावन आसा आनी मुखारी वत्तू मोग आनी संतोश तुमी आमचे सवे आमच्या घरांत येवन तुमी आमकां दिचे म्हूण हांव तुमचे कडेन विनंती करता आमकां
घराचे स्लॅब जाताना दोगां जाणांनी सिमेंट दान दिल्या तांचे नांवां उल्लेख करूं वचना तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. प्रत्येक तरान हांव उपकार बाळगूं आशेता रिवाण आसो आनी डियोड आसो आमच्या घराच्या बुन्यादी पत्रात हांव खास म्हणून सर तांचे घर म्हणले बरी त्या भुरग्यांनी दोगांय जाणांनी काम केलां. एप्रिलांत 2023 एप्रिलाच्या 20 तारखेर बुन्यादी पत्र घालून 21 तारखेर हांव दुबय गेल्ली. फाटयेतना घराचे पंचांगाचें काम जाल्लें. ह्या कामा वेळार त्या दोगांय चेडक्यांनी वत म्हूण लेखीन आसतना पिल्लराचें काम जाताना कॉन्ट्रॅक्टर म्हजे फोन कर म्हणटालो तुमचे दोग चेडके आहल्यान म्हजें मुच्चू काम उणें जालें गो गुडयेक देवचें सडचें करचें पुरा तें पुरा काम उणें जालें म्हणून म्हणटालो. हांव प्रत्येक तरान रिवाणाक आनी डियोनाक देव बरें कर म्हणटा. तशेंच स्लॅबाक रेंव घालतना जाल्यार राती 11 वरां म्हणसर आतां फोड आयल्यार ते सैतार तर कांय जायना मम्मा हा मी करता तूं टेन्शन कर नाका मम्मा. प्रत्येक तरान हांव डियोनाक आनी रिवाणाक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आज फोटोग्राफी करच्या केतन रोड्रिगास तशेंच व्हिडिओग्राफी करच्या बीज अंकलाक तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां सोमेस्तान आमच्या आपोण्या पाडोदीन हांगासर आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक MC गेल्ल्या तुका सांग. तशेंच म्हजी मोगाची माय सासूमाय आसा तिका आतां काल हांवें सांगल्यार उडाची उर्ण वळखी काडना जाल्यार 60,000 मुजत आळो एक ती पारखीता तिका हांव बरी भलायकी मागता. सोमेस्तान देव बरें करूं. कोणाकच सोडू ना हर एकल्यान तेणें देव बरें करूं म्हणा. कोणाकी सोडला तर जाल्यार ते एकेन कोणी बेजार पावो नाकात. पत्त्यान एक फावटी देव बरें करूं. मुखाच्यानो एक 5 मिनटां दिया आमचे वेटर्स तुमचे जशी येतात ग्लास आनी तुमकां सोमेस्तान उठपा तर्फे जेवणाक उदक दिता. सगळंच मुखले मांडावळ Better than I get
गरगदानी क्या गुरुडू देखो बाबा बोलता बोलेंगे सुदूडू